समितीचे आदले अध्यक्ष आणि आताचे CWC मेंबर गिरीश तोडणकर, नितीन चोपडेकर, ओबीसी चेअरमॅन, OBC गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे OBCचे चेअरमॅन प्रदीप नाईक, आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष आणि भंडारी समाजाचे वरिष्ठ नेता अमित बाप पालेकर, काँग्रेस पार्टीचे उपाध्यक्ष सुनील कौठणकर, काँग्रेस पार्टीचे उत्तर गोयचे जिल्हाध्यक्ष वीरेन शिरोडकर, बाब उदय चारी, बाब निलेश चारी। आयज विषय असा की गोंयान आणि केंद्रान चलपी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ओबीसीक न्याय दिवपाक, ओबीसीक तेंचे रायट दिवपाक कशें असफल ठरलेले आसा। कशा रितीन ओबीसीक दर वेळा झगडचें पडटा, कोर्टान वयचें पडटा, जावं ते रिजर्वेशन जावं ते इतर विषय दर वेळाक झगडचें पडटा। आपणाचो अधिकार जो संविधानान मेळ्ळलो आसा तो सरकारान त्या समाजाक त्या वेळार दिवपाक जाय, पण ओबीसीक सदांच ह्या सरकारा कडेन झगडचें पडल्या। ह्या सरकारा कडेन आमकां मागण्यो कोर्टान वयचें पडल्यान जेणे करून समाजाचो पयसो खर्च जाल्लो आसा। आमच्या बरोबर आसात NCPचे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट आणि त्यांचे स्पोक्स पर्सन ॲडव्होकेट अविनाश भोसले आसा। इश्टानो, थोडे विषय हांव 5-1-2 मिनटांनी मांडटा, नंतर आमचे वक्ते जे आसा ते तुमकां मार्गदर्शन करतले। आता भंडारी समाज, हांव भंडारी समाज, आता भंडारी समाजाचे उलयते जाल्यार की भंडारी समाजाचे रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल करपाक सुद्दां हे सरकार कळाव करता, डिले करता, आणि जेका लागून भंडारी समाजाक कोर्टान वयचें पडटा आणि कोर्टानसून न्याय घेवन मागीर तेचे रिन्यूअल जाता। आमचे जे भुरगे आसा जेंकां हायर एड्युकेशन खास करून मेडिसिनान घेवंक जाय, MD जावंक जाय, डेंटलान आणि GMCन, थंयसरूय आमकां झगडचें पडटा, कोर्टान वयचें पडटा, आणि कोर्टान गेल्या उपरांत सुद्दां जजमेंट येयले उपरांत सुद्दां हे सरकार डिले करता। पयल्यो स्कॉलरशीप जेन्ना काँग्रेस सरकार असले त्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप वेळार मेळटाल्यो, आयज स्कॉलरशीप वर्सां घडी 3 वर्सां 4 वर्सां डिले जाता। पयलीं आमचे भुरगे जे हायर एड्युकेशन घेताले तांकां फूल पेमेंट तेंची जी फीज आसताली ती सगळी फीज तांकां मेळटाली। पोरूच्या वर्सांतल्यान हे भुरगे जे ग्रॅज्युएशन करतात तांकां फक्त 10,000 हे सरकार दिता। सो हो इनजस्टीस, आणि कित्याक एक स्पश्ट जाता की बहुजन समाजाचे लोक भुरगे जे गरीब आसा ते शिकचे न्हू। सरकारा कडल्यान मदर गावल्या उपरांत ते हायर एड्युकेशन बरें शिकता, पूण हे सरकार आडकाठी हाडपाचें काम करता। कितलेशेच पोस्ट जे ओबीसीक आसा, ते बॅकलॉग आसा, हे भरपाचे धाडस हे करिना, कित्याक हे बारीक समाज वयर सरतलो, हे ह्या सरकारची ही नीती जावन आसा। भंडारी समाजाचेर आनी एक विषय उलयता आसतना 2013 भंडारी समाजांक जसो इतर समाजांक जागो सरकाराच्या माध्यमांतल्यान मेळ्ळलो आसा, तो भंडारी समाजान 5,000 स्क्वेअर मीटर ही मागणी केल्ली आणि तेचे नोटिफिकेशन ते गॅझेटीचेर येयला, तेचेर मिटिंग्यो जाल्या, पूण 2013 आयज आमी 2024 आसा, तो विषय मार्गाक लागना। तो 5,000 स्क्वेअर मीटर जो पिलेन वॉल वाडो पिलेन पंचायतीच्या आख्यायितान येता, 5,000 स्क्वेअर मीटर, तिची सर्वे नंबर सुद्धा सांगता, ती सर्वे नंबर जावन आसा 53/1 ऑफ पिलेन पंचायत। सो हे सगळे डिले कित्याक जाता? इतर सगळ्या समाजांक खंय बारीक जागे आसा, पण भंडारी समाजाक हो जागो दिवपाक हे सरकार कित्याक कळाव करता? आणि आता आमकां आयकूंक येयला की होच जो प्लॉट आसा जो भंडारी समाजा खातीर राखीव दवरलेलो आसा
ह्याच प्लॉटाचे आता सब डिव्हिजन करपाचे काम तेंच्यांनी चालू केला. सब डिव्हिजन मागीर हो प्लॉट तुम्ही आनी कोणाक दिवंक सोदता? तुम्ही बहुजन समाजाचेर उलयता, आमी भंडारी समाजाक हे दिले, आमी त्या समाज तुम्ही कितें दिले? त्या सरकारान आयज येवपाक दर वेळार ह्या सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ओबीसीचेर अन्याय केल्लो आसा. त्याच बरोबर जे एसटी आसा, एससी आसा, तांकांय रस्त्यार येवचें पडटा. पण तो विशय आमी आयज घेना. आयज ओबीसी विशय घेवन आमी जे इतले पॉयंट आसा, आनीक पॉयंट आसा ते आमचे दुसरे उलोवपी तुमच्या मुखार मांडटले. सो हांव मागता की चंद्रकांत चोडणकर यांच्या कडेन की तेंच्यांनी थोडक्यात जे आदले मंत्री आसले तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर उलोवचें. हांव चंद्रकांत चोडणकर जेन्ना खलब्बाक दिल्लीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो लॉ मिनिस्टर आसलो तेन्ना हांवें संदी घेतलेली आमच्या समाजा खातीर ओबीसी मेळपाक. ताच्या बरोबर दिल्लीक हांव गेल्लो. तेणें तेन्ना म्हाका डायरेक्ट सोशल वेलफेअर मिनिस्टर दिल्लीचो कोण एक सरदारजी आशिल्लो, आतां म्हाका नांव आठवना, अलवाले बरोबर करेक्ट रायट. ताचे कडेन म्हाका घेवन तो गेल्लो आनी हांवें ताच्या बरोबर गोंयच्या कांय समाजा विशीं उलोवणी केल्ली आनी कशें तांकां बाबा थंय दिवंक जाय ओबीसी. फॉर एक्झाम्पल आमच्या समाजाक किंवा बाकीच्या समाजाक 3-4 समाजाचे हांवें ताच्या बरोबर उल्लेख केल्लो आनी तेन्ना म्हाका आठवता म्हाका खालपान इवन हेल्प केल्लो. थंय मेमोरंडम घेवन यो आपणा कडेन. आनी हांव आनी खलप दोगूय जाण बसून आमी त्या मेमोरंडम ड्राफ्ट केल्लो दिल्ली गोवा सदनात. म्हणजे आनी खलपाच्या मागीर तेच्या नंतर 1-2 नांव ताच्या बरोबर गेला दिल्ली खलपा बरोबर. आनी सरदारजी मिनिस्टर बरो आसलो, एकदम बरो आनी सोशल आनी हेल्पींग इन नेचर आसलो. आनी तेणें तेच्या नंतर ओबीसी म्हाज्या समाजाक दिली आनी बाकीच्या समाजाक तेच्या नंतर मेळ्ळा. हांव जास्त वेळ घेना. पूण खलप बाब जो लॉ मिनिस्टर दिल्लीक आसलो तो आमी फायदो करून घेतला ओबीसी मेळची बहुजन समाजाक लागून म्हणून. जास्त सांगूंक जाय हांव आतां अपील करता आमच्या सगळ्या बहुजन समाजाच्या लोकांक की खलपाक आमी बहुजन समाजाक निवडून हाडूंक जावो. आनी बहुजन समाजाक लागून खलप वावर करता जाल्यार खलपाचो वावर जो आसा पयलीं मिनिस्ट्रीन गोंयान आनी दिल्लीक सुद्दां तेणें जो वावर केल्लो तेणें नांव दवरलां गोंयकारांचें. गोंयचे जे कांय खासदार आसा मोजके, बाब एराजू सिगैरो, एडवार्ड फालेरो, हेंच्याय लोकांनी नांव दवरलां. तशें खलपानी नांव दवरलां दिल्लीक. आनी दिल्ली खलपान आपलें नांव दवरलां तशें गोंयकारांचें नांव दवरलां. म्हणून म्हाका थोडक्यान सांगपाचें ओबीसीक लागून खलपाचो बी हातभार लागलेलो आसा. गोंयच्या समाजाक ओबीसी मेळची म्हणून, म्हणजे आमच्या समाजाकूय मेळपी, बाकीच्या समाजाक भंडारी समाजाक आनी इतर कोण आसले पळय तांकांय सुद्दां मेळचे म्हणून ताचो हातभार लागलेलो आसा. 18 जाती 18. नमस्कार, हांव धर्मा चोडणकर. ज्या वेळार रमाकांत खलप लॉ मिनिस्टर म्हणून गोंयचे खासदार म्हणून दिल्लीक गेले आनी ताच्या नंतर लॉ मिनिस्टर जाले, त्या वेळार आनी ताच्या इलेक्शनच्या वेळार ताचो इलेक्शन एजंट म्हणून हांवें गोंयान काम केल्लें. आनी ते जेन्ना लॉ मिनिस्टर म्हणून दिल्लीन आसले तेन्ना गोंयचे डेस्क हांव धर्मा चोडणकर, तत्कालीन जनरल सेक्रेटरी त्या पार्टीचो, हांव काम पळयतालो. आनी रमाकांत खलप हे जे एक नेतृत्व आहा, एक जी लिडरशीप आहा, त्या लिडरशिपीक आज तरी म्हाका दिसता गोंयान कोण चॅलेंज करे सारकी लिडरशीप ना. आनी ताकाच लागून राजकीय मळार ताका पयस दवरपाचें काम
ताजे हितशत्रू आहा तांच्यांनी केले, पण तरी जावन जी तांकां संदी मेळ्ळी 18 म्हयन्याचे सरकारान ते असले 18 म्हयने असले, त्या 18 म्हयन्याच्या काळात ताणें अनेक बरे बरे एक्टिविटीज बरे बरे काम केले. तातूंतले एक नोंद करी सारके, बाकीचे मागीर उलयतलेच, नोंद करी सारकी ज्यो गोश्टी आहा तातूंत एक आसा ती आज जे वुमन्स रिजर्वेशन बील जे उलयता किंवा आज जे आमी हें केलां म्हणटा ताजो पायाभूत किंवा ताजी जी मांडणी सुरवातीची आसली ती ताणें केल्ली. आमची जी हांगा रेल्वे आयली ती रेल्वे हाडपाक लागून ताजो मोठो योगदान आसा. तत्कालीन रेल्वे मिनिस्टर जॉर्ज फर्नांडीस, आमचे हांगाचे जवळचेच खासदार आनी मंत्री मधू दंडवते ह्या सारक्या लोकांक घेवन तांच्यान ती सुरू केली. ताज्या नंतर तिहारी सारको जो प्रोजेक्ट आहा तो तिहारी सारको प्रोजेक्ट पडलेलो. ते जेन्ना डेप्युटी सीएम म्हणून गोंयांत काम करताले, चर्चिल आमचो चेअरमॅन आसलो, सीएम आसलो, त्या वेळार तांच्यांनी आपले पद वापरून महाराष्ट्र सरकारा कडेन सगळी उलोवणी करून तिहारीचो प्रोजेक्ट फुडें हाडलो. आनी बहुजन समाज म्हटल्या उपरांत किंवा ही जी आमची ओबीसी म्हणटा त्या ओबीसीक जी 18 समाजांक जे भितर स्थान मेळ्ळें त्या वेळार ताणें जे कार्य केलां ताका तोड ना. लोक मागीर क्रेडीट कोण कोण घेताले हे हांव समोर आसतालो, हांव बरोबर आसतालो, हांव पळयतालो. ताणें फक्त भंडारी, हांव भंडारीच समाज म्हणून न्हू, ज्या प्रमाणे बाई कलपांच्यान सांगलें क्षत्रीय मराठा समाज म्हणा किंवा इतर जे समाज आहा त्या सगळ्या समाजांक भितर घेवपाचें मोठें काम ताणें केलें. ताणें तत्कालीन मिनिस्टर, ज्या मिनिस्टरा कडेन हो पोर्टफोलियो आसलो त्या मिनिस्टरा कडेन दररोज डिस्कशन म्हटल्यार डिस्कशन करून, कित्याक हांवूच कांय ना म्हटल्यार 4-5 फावटी त्या डिस्कशनान तांच्या बरोबर आसा. आनी त्या पद्दतीन बहुजन समाजाक सन्मान दिवपाचें काम रमाकांत कल्पान आपल्या कारकिर्दीन केल्लें आसा. ताजी सगळी जर हे पळयलें वागणूक पळयली जाल्यार म्हाका दिसता आजच्या घडीक त्याच्या सारको नेतो गोंयचें प्रतिनिधित्व घेवन लोकसभेन वचपाची अतिशय गरज आहा. गोंयचे जे प्रश्न आसा ते दशाक लावपाक हो आमचो नॉर्थ गोवाचो जो कॅन्डिडेट आहा तो गेली 25 वर्सां फेल जाल्लो आसा. ताणें फक्त खासदारपण भोगलें, विविध तरेचे मंत्रीपद भरले, पण कॅबिनेट मंत्री जावंक पावलो ना, स्टेट मंत्री उरले. कारण कित्याक तर परफॉर्मन्स ना म्हणून हें जालें ना. परफॉर्मन्स आसता जाल्यार ताजे कडेन कितें जातलें आसलें. ते काम भाई कल्पान फक्त 18 म्हयन्याच्या कारकिर्दीन, लॉ मिनिस्टरच्या कारकिर्दीन केले. ताच्या पलीकडे खुबशीं कामां आसा, नोंद केलो बरोच वेळ लागतलो. एक मोठें काम म्हाका आनी एक दिसता ताणें त्या वेळार एक जे उद्योजक आसले तांचे एक कितकेच तेंपाचो एक प्रश्न पडनासलो, तो प्रश्न ताणें तत्काळीत सोडलो. आनी ते सोडल्या बरोबर इतकेच इंडस्ट्रीचे म्हणजे उद्योजकांचे तेंचे काम जालें. म्हणजे बहुजन समाज बारीक लोकांतले, हांव व्हडले उद्योजक म्हणना, आय एम नॉट रिफरिंग टू दोज पीपल लायक अंबानी आनी बाकीचे कोण आहा तांचे म्हणना. तर अशा पद्दतीन काम करणारे रमाकांत कलप हे कॅन्डिडेट इंडी अलायन्स हांच्यांनी दिल्लो आसा, काँग्रेसीन दिल्लो आसा. एक बऱ्यापैकी उमेदवार, बऱ्यापैकी नेतो, बऱ्यापैकी लिडर जाका जाण न्हू फक्त गोंयची, न्हू फक्त आमच्या देशाची तर सबंद जगाची आसा. आनी खंयच्याय प्रश्नार खंयच्याय वेळार खंय उबो रावंक शकता असो उमेदवार ह्या भागात आमकां दिल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर सावथ गोवाक आमचो कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस तो एक एक्सलंट असो कॅन्डिडेट आहा, जाका ज्ञान भरपूर आसा, जाचें कर्तृत्व भरपूर आहा, जेणे देशाक लागून अनेक योगदान दिल्लें आसा, असो कॅन्डिडेट दिल्लो आहा. आनी लोकांक हेजी परिपूर्ण आतां जाणीव जाल्ली आसा. आतां कांय सांगपाची गरज ना अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हिशोबान हांव अशें म्हणन की ह्या वेळार भंडारी समाजाचे आमी घटक म्हणून, हांव नेतो म्हणना, घटक म्हणून आनी बहुजन समाजाचो एक घटक म्हणून हांव गोंयच्या जनते कडेन एक अपील करता, एक प्रार्थना करता, एक विनंती करता की तुमचें बहुमोल मत आहा ते तुमी ह्या वेळेक दोनूय मतदारसंघांनी इंडी अलायन्सचे जे उमेदवार आसा ते रमाकांत कलप आनी कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांकां हातीचेर तुमचो बटन दामून दिवचें आनी त्या दोगूय खडेगंठ अशे उमेदवारांक गोंयचो आवाज उठोवपाक, गोंयच्या जे विकास काम रेंगळत पडला,
जे गोंयान आज फक्त भोग भोगता कामाच्या म्हणजे कार्याकडे कोणाकडे वचना त्या पासून हे करपाक लागून ह्या दोगांय उमेदवारांक धाडची अशी विनंती करता. देव बरें करूं. नमस्कार. एक बहुजन समाज ह्या शब्दाचे एक राजकीय मिसकन्सेप्शन जे आसा ताजेर हांव थोडीशी क्लॅरिटी दिता. नॉर्मली बहुजन समाज हो शब्द वापरता आसतना हिंदू समाजा पुरतोच वापरलो गेलो वता. बट आय वूड लायक टू मेक इट क्लियर की बहुजन समाज ही जी व्याख्या आसा शब्दाची ती ज्या लोकांचे शोषण जालां इतकी शेकडो वर्सां हजारो वर्सां त्या लोकांच्या संदर्भान वापरलो गेलो वता. तर हो शब्द जो आसा बहुजन समाज, ह्या बहुजन समाजान सगळ्या धर्माचे लोक येतात. जे कॅथलीक कम्युनिटी वा मुस्लीम कम्युनिटी जी आसा तातूंतले जे पळय शोषीत वंचीत जे जे निम्न स्तराचेर राजकीय दृश्ट्या शैक्षणिक दृश्ट्या अथवा फायनान्शियली जे कमी निम्न स्तराचे आसा ते सगळ्यो जाती मिळून बहुजन समाज ठरता. तेन्ना हे जे शोषक आनी शोषीत असे दोन क्लास जे आसा त्या संदर्भात म्हाका मूळ सांगपाचें आसा की काही वेळ पयलीं काही तेंप पयलीं जे शोषण करताले हे लोक राजकारणात नाशिल्ले. आज तुम्ही साऊथ गोवा दक्षिण गोवाचे उदाहरण घेयात. जे लोक शोषण करताले ते आज राजकारणात आयल्यात आणि बहुजन समाजाक खंय तरी भायर पडटा राजकारणांतल्यान अशी जी पळय परिस्थिती आसा त्या खातीर हांव एका दोन लायनीन स्पश्टीकरण दिता की जेन्ना बहुजन समाजाची शब्दाची व्याख्या करता तेन्ना ती केवळ हिंदू कम्युनिटींतलेच जे पळय क्लासीस आसात इतर जाती आसा ज्यो 17-18 जाती एकठांय आसात तांच्या पुरतोच मर्यादीत न घेता ख्रिश्चन समाजान आशिल्ले जे शोषीत लोक आसात आनी मुस्लिम समाजान आनी इतर धर्मांनी जे शोषीत लोक आसा तांकांय बहुजन समाज ही व्याख्या लावची. आणि त्याच प्रमाणे हांव तुमच्या मार्फत अपील करता की इतर समाजातले इतर धर्मातले जे पळय शोषीत लोक आसा त्यांनी आज ह्या इंडिया आघाडीच्या उमेदवारा फाटल्यान रावन तांकां बहुमतान निवडून हाडचो. देव बरें करूं. हांव उदयचारी. आमचे जे 19 ओबीसी कम्युनिटी जे आहा तितूंतलो एक घटक शिवकर्माचारी मेस्त म्हणटा ते. ह्या आमच्या ओबीसी खातीर मेळपाक खरें म्हटल्यार आमच्या गिरीश बाबान खूब प्रयत्न केले. 2006 त्याच्या प्रयत्नान आमकां हे ओबीसी आमकां मेळिल्ले तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लो. आतां हांव म्हाका सांगलें की 2 मिनटां उलय 2 मिनटां मागीर कंप्लीट करता की आयज पळयता की आमी ओबीसीचे लिडर जे म्हणटा व्हडले टॉप लिडर तेंच्यांनी फक्त आपल्या स्वार्था खातीर काम केलें, समाजा खातीर एकट्याक काम केल्लें ना. इतके अन्याय जाता बहुजनाचेर तर ते फुडें सरना. ते कित्याक सरना ते तांकांच खबर आसा. तर आतां ही काळाची गरज आसा की जो आमकां इंडिया अलायन्सान नॉर्थ गोवाक एडवोकेट रमाकांत खलप एक डायनामीक लिडर आसा तसो साउथ गोवाक कॅप्टन विजयटक हांगा कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्लो आसा. आनी त्या खातीर म्हाका खुशी भोगता की गोंयचे जे बाकीचे जे पार्टी जे आशिल्ले आप म्हूण शिवसेना म्हूण KMC म्हूण आनी बाकी सगळे आयज एका विचारा खातीर फुडें आयिल्ले आहा की आमकां हांगा आतां गरज आसा सेव डेमोक्रेसी आनी सेव कॉन्स्टिट्यूशन. आनी दुसरें म्हणजे एक कास्ट पॉलिटिक्स जावपाचें जे आमचो राहुल गांधी म्हणटा. जर हे BJP सरकार मोदी हेजे पळय एक शब्द काडिना ते कित्याक काडिना तुमकां खबर आसा. जर ते आमच्या ओबीसी वयर सरले जाल्यार तेंचे खंय तरी तांकां मार बसतलो. आनी दुसरें म्हणजे कितें आहा ते हांगा 400 पार म्हणटा कित्याक सोदता घटना चेंज करून सोदता ते म्हणजे मनुस्मृती हांगा हाडूंक सोदता. आनी पयलीं आमच्या जेन्ना आमचे गोंयांत तर पोर्तुगीज आशिल्ले नॅशनल लेवलाक जेन्ना ब्रिटीश आशिल्ले तशे गुलामां थेल्ले तशें आमकां बहुजनां गुलामां थेवंक सोदता. तेन्ना हांव सगळ्या कडेन अपील करता की आमचे जे ओबीसी समाज आहा की हेणे साथूर जावचे हेंच्या खंयच्या ताका बळी पडचे न्हू. आनी हे खेपेक नॉर्थाक आमचो रमाकांत खलप आनी सावथाक आमचो कॅप्टन बहुमतान निवडून दिवचो. इतक्यान म्हणून हांव तुमकां म्हाजे 2 शब्द सोंपयता.
देव बरें करूं. जय श्रीराम. आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा उपस्थित सगळे आमचे नाती बांधव आणि प्रेस. एक गोष्ट सांगपाची म्हणल्यार की इनइक्वेलिटी इन इनकम अँड वेल्थ हॅज रीच स्काय रॉकिंग लायक एनीथिंग इन 2022-23. तुम्ही कॉलोनल पिरियडाचेर सुद्दां कितले 1913 जाल्यार अशें केन्ना जावंक ना, पण दीस टायम इट इज हॅपनिंग. 1% ऑफ पॉप्युलेशन ऑफ इंडिया इज हॅविंग मोर दॅन 40% ऑफ द वेल्थ. आणि त्याचे सकट 20% घेतलेले इट गो मोर दॅन 40%. सो मोर दॅन जे इंडियाचे 100% जे वेल्थ आसा ते 10% लोकां भितर डिस्ट्रीब्यूट जाता आणि 90% आहा तेतून भितरली 10%. इनइक्वेलिटी इन वेल्थ अँड इनकमान हे एक डिझास्टर तयार करून दवरलेलो आसा. अँड दीस इज स्काय रॉकिंग एट द टायम ऑफ वेन BJP टूक इन पोजिशनान येयले तेन्नासून. जाल्यार हें जर सारकें करतलो जाल्यार आमकां सेन्सस करपाची गरज आसा आणि सेन्सस केल्या नंतर डिस्ट्रिब्युशन ऑफ जॉब्स सारखे प्रॉपरली लोकांक मेळोंक जाय. इनकम आणि वेल्थ डिस्ट्रिब्युटेड लोकां भितर जावंक जाय. जाल्यारूच हे हिंदुस्थानान शांतता आणि प्रेम आणि नातीभावचे रिलेशन वाडटले. दुसरें पळोवपाक गेल्यार इनकम फॉर पर फॅमिली जर पळोवपाक गेल्यार इट हॅज टू बी मोर दॅन 1 लाख रुपीज. जाल्यार आमचे लोक जे बारीक लोक OBC आणि बाकी सकट जातीचे लोक आहा तेंचे इनकम डजंट रिचीस टू एटलीस्ट फॉर 50,000 आणि तेंची स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग एकदम कमी जाल्ली आसा. जाल्यार ते इक्वल करपाची गरज आसा. सी इन मोस्ट ऑफ द कंट्रीज इफ यू रीच द 999 बिलियन सपोज जालें जाल्यार तेंचे जितले इनकम येता ते गव्हर्मेंट ना लोकां खातीर वेलफेराक वयता. जाल्यार वेर दिस इज नॉट हॅपनिंग इन अवर कंट्री. वेर शेअर टू इकॉनॉमीक जर पळोवपाक गेल्यार आमचे OBCचे लोक आतां गोंयान पळोवपाक गेल्यार आमचे OBCची पर्संटेज कितली आसा जाल्यार शेअर टू इकॉनॉमी आमी कॉन्ट्रिब्यूट करता टॅक्सान. ते आमी बाकीच्या कामान जे पळयता ते गव्हर्मेंटाच्या फंडान ट्रेजरीन पयशे आमच्या लोकांचे वयता चड. वेराज द मोस्ट ऑफ द रिचेस्ट पीपल ते जे कितें शेअर घालता ते परत रिटर्न करता. आनी द टॅक्स अवेलेबल फॉर इवन फॉर पेन्सिल इज GST हाऊ मच इट 18. वेराज फॉर तुम्ही डायमंड जर घेवपाक गेल्यार ताका 5%. सो दीस हॅज गॅप तयार जाल्ले आहा इनइक्वेलिटी वेल्थ आणि हेल्थाचेर. दीस हॅज क्रिएटेड हेवोक आणि हेच्या फुडें ते कशें जातले काय कळना. म्हणून बहुजन समाज खातीर हांव OBC चेअरमॅन काँग्रेस पार्टीचो मागता की तुम्ही सगळ्यांनी हे अंडरस्टँड जावचें. समचे आतां सगळ्यांनी सांगलें की आमकां कशें ट्रिटमेंट केल्लें जाता जाल्यार आमकां एक बरे कॅन्डिडेट दिल्ला दोनी कडेन. नॉर्थाक आमचो खलप बाब आसा तेच्या बद्दल तुमकां कृती केल्ली आसा आणि नॉर्थाक आमचो कॅप्टन विराटो हॉनेस्ट आसा, सिन्सियर आसा. आमच्या सावथाक कॅप्टन विराटो एक सिन्सियर आणि हॉनेस्ट आसा. आणि तेच्या बद्दल एक गोष्ट सांगूंक शकता की ह्या टायम आमचें जालें अशें जालें की कॅप्टन विराटन सगळ्यांक सांगलेलें आसा की कोणी तरी डोनेशन घेवचें न्हू म्हणून आपल्या खातीर. आणि आपण कोणाचें डोनेशन घेवचो ना आणि आपण कोणाचें डोनेशन दिवपाक वचना. म्हणजे आपले कार्य अशें आसतलें की तुम्ही आता माझं जर बँक अकाउंट पळया आणि 5 वर्सानंतर माझं बँक अकाउंट पळया जाल्यार तितून तुमकां पळयतलें की आहा तशेंच आसतलें. सो ही इज अ सिन्सियर आणि हॉनेस्ट कॅन्डिडेट आमकां सावथ गोवान दिल्लो आसा. नॉर्थ गोवांक खलप बाब दिल्लो, व्हेरी इंटेलॅक्चुअल आहा. दोगूय खूब हुशार आसा आणि दोगूय कॅन्डिडेट अशे आहा की ते पार्लमेंटान गोंयचो आवाज करतले आणि पार्लमेंटान गोंयच्या लोकांक जस्टीस दितले. म्हणून लोकांक अपील करता की तुम्ही आपल्या मन भावान आमच्या कॅन्डिडेटाक जास्तीत जास्त मत दिवन निवडून हाडचे. थँक्यू. I will take only 1 minute. Yeah, I will take 1 minute. Good morning. आजचो जो विषय आसा OBCच्या संदर्भात आणि मोर पर्टिक्युलर विथ रिगार्ड्स टू आवर पार्लमेंट इलेक्शन. नॅशनल लेवल सुद्धा OBC हो कळीचो मुद्दो जाल्लो आसा. प्रायम मिनिस्टर एज वेल एज होम मिनिस्टर जेन्ना महाराष्ट्रान जेन्ना मराठा OBC खातीर आंदोलन व्हडलें जालें ताज्या पाठभुंयेचेर OBCचेर एक व्हडलो आघात जाल्लो आसा किंबहुना आघात जावपाचो आसा. हांव एक OBCचो घटक गोंयाच्या पुरतो. हांवें 9 वर्सां OBC कमिशन गोंय OBC कमिशनान काम केल्लेलें आसा एज अ मेंबर म्हणून. आनी म्हाज्या टेन्युराक पयलीं 18 ज्यो कम्युनिटी आसलेल्यो जाती ज्यो आसलेल्यो तातूंतले 4 कम्युनिटी म्हणजे विश्वकर्मा, मागीर ठकर कम्युनिटी आनी हानी कम्युनिटी 3 कम्युनिटीचो आस्पाव म्हणजे आज 21 OBC कम्युनिटी आसा आयच्या हेका. पयलीं 18 आशिल्ल्यो.
आतां ओबीसीचो जो लढो जो आसा तो सर्वश्रुत आसा, ताजेर हांव उलयना, भाश्य करिना. आतां फक्त जो काळाचो इश्यू जो आसा, कारण ओबीसीच्या नांवान एक दिशाभूल केल्ली जाता. ओबीसीचो कोटा हो कॅन्सल जातलो आनी काँग्रेसचो आरोप केलो जाता तो कोटा कोण आमी मुसलमांक दितले म्हणून, मायनॉरिटी अपीजमेंट करता म्हणून. हो जो खुद्द प्रायम मिनिस्टर मोदी आरोप करता, होम मिनिस्टर अमित शाह आरोप करता, ह्या आरोपाचें खंडन करपाक जाय. ही दिशाभूल केल्ली जाता आनी ओबीसीच्या संदर्भात जी दिशाभूल हे जाणून बुजून करता. कारण ओबीसी एक व्हडलो फॅक्टर आसा. आज जर तुम्ही मतदानाचे जर प्रामाण्य जर पहिले, ह्यातून ओबीसीचो भराव, ओबीसीची मेजॉरिटी चड आसा जे वोटर म्हणून जे आसा, आनी ही मेजॉरिटी आपल्या सायडीक येवपा खातीर ओबीसीक भिरान घालता की तुमचो जो कोटा आसा 27% जो कोटा जो ओबीसी आसा तो डायल्यूट जातलो आनी भितरलो 5% 10% मुसलमांक दितलो, किरिस्तांवांक दितले, असो हो भंय घालून लोकांक भिरांकूळ स्थितीन ओबीसीक हे बीजेपी सरकार तांचो उद्देश तोच आसा. म्हणून ताजें खंडन करपा खातीर ओबीसीचे सगळे जे विंगड जातीचे लोक जे आसा, लिडर आसा, ते तुमच्या मुखार येयला. फक्त सांगपाक गोंयचो ओबीसी जो आसा हो सरसकट, कारण आमी इंडिया अलायन्स पयली फावट जे भारतीय राजकारणाचे लोकशाहीची आमी जे म्हणटा, जे पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह एक्टानुसार जे इलेक्शन घडटा, ह्या इलेक्शनाक सगळे विरोधी पक्ष नेते, सगळे विरोधी पक्ष एकठांय आयलेले आसा आनी 1:1 कॅन्डिडेट घातलो आसा. म्हणून त्यांची जमनीक पांया खातीर जमीन वाळू हाल्लेली आसा. म्हणून परत मोदीक आनी हेका गोंयान आनी महाराष्ट्रान वचचो पडटा, सगळ्याक भोंवचो पडटा. जेणें 10 वर्सां सरकार केले, तूं फुडलो टर्म करूं येता, कसली भिरांत घातलेली. आयज ते भियाल्या आनी भियाल्या म्हणून ते ओबीसीक अशें दिशाभूल करून डिवायड करूंक सोदता. पण आमचे गोंयचे सगळे ओबीसी एकठांय आसा आनी आमचो सगळो तेंको, आमचो जो उत्तर गोंयचो जो खासदार कॅन्डिडेट आसा बाब रमाकांत कलप, ताचे विशयी चड उलयना. ताजें जे व्यक्तित्व आसा, सर्वश्रुत आसा, सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. तो आमचो उमेदवार आसा. आनी दक्षिण गोंयान आमचो उमेदवार आसा कॅप्टन विर्यादो फेर्नांडीस आसा. ह्या 2 उमेदवारा खातीर आमचे सगळे ओबीसी घटक एकठांय आयलेले आसा. आनी काळजांतल्यान आमच्या ओबीसी बांदवांक उलो मारता. फक्त ओबीसी बांदवांकूच न्हू, संपूर्ण गोंयांत गोंयकारांक उलो मारता. तुमच्या भवितव्या खातीर, तुमच्या फुडारा खातीर जर तर बदल जायो असो जर तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी फाल्यां न्हू परवां आतां आसा ते बटन जे ईव्हीएमाचे आसा ते आमचे हात आसतलो. हाताचेर उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयचे जे मतदार आसा तांच्यांनी बहुजन समाजाचे मारचे आनी दोनूय उमेदवार काँग्रेसच्या म्हणजे इंडियाच्या उमेदवारांक, इंडिया अलायन्स जैतवंत करतले अशी हांव आस्त आनी आशा बाळगता. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज गोंयभरचे ओबीसी जे आसा ते आज हांगा एक प्रेस कॉन्फरन्स आज रेफरंस करता. हांव मागना ओबीसी समाजा कडेन किंवा गोंयकारां कडेन की तुमी कलपाकच मत मारा म्हणून किंवा आनी खंयच्या उमेदवाराक मत मारा म्हणून. हांव मागता गोंयकारां कडेन की विचार करा की आज जे नॉर्थ गोंयचे उमेदवार आसा श्रीपाद भाऊ, आमी एक मनीस म्हणून तांचो सदांच मान करता, पण एक राजकारणी म्हणून आज तांकां भारतीय जनता पार्टीन जो लाचार करून दवरला आनी भारतीय जनता पार्टीची लाचारी म्हणून जो तांकां आज उबो केला, कारण पर्याय ना म्हणून. आनी बहुजन समाज, मोर पर्टिक्युलरली भंडारी समाज, जाका भारतीय जनता पार्टीन सदांच आपल्या गोठ्यान, आपल्या दावणीक बांदून दवरला. आनी आमचे कांय नंदीबैल आसा आनी आमकां नंदीबैल करून दवरला. ही परिस्थिती आसा. परिस्थिती ही आसा की भारतीय जनता पार्टीच्या पड्ड्या आड, भारतीय जनता पार्टीच्या पड्ड्या आड रावपी आज नॉर्थ गोंयचो आमचो ओबीसीचो उमेदवार श्रीपाद भाऊ, आमी एक्सपेक्ट करताले की कांय विशय जाले फाटल्या 2 म्हयन्या भितर गोंयांत, इन्क्लुडींग कांय देवळान झगडी जाली, कितें जालें, विशय जाले की आयज फाल्यां केन्ना तरी आवाज काडटलो म्हणून. पण भारतीय जनता पार्टीच्या पड्ड्या आड बसपी हो उमेदवार जो निवडून आयलो 25 वर्सां फक्त ओबीसीच्या दमाचेर, भंडारी समाजाच्या दमाचेर आनी गोंयच्या लोकांच्या दमाचेर ताणें खंयच आवाज काडिल्लो आमी पळोवना. वायट ह्याच गोश्टीचें दिसता की आज आपल्याक टॉल लिडर म्हणपी ओबीसीचे लिडर समाजा खातीर कितें करता आसतना खंय दिसना. ऑफकोर्स लार्जर हेतू जो आसता तो गोंय सांबाळपाचो, देश सांबाळपाचो आसता, पण हांचे कडल्यान देशा खातीरूय कांय घडलें ना आनी गोंया खातीरूय कांय घडलें ना. आपूण खूब कितें केलें म्हणून सांगपी जो उमेदवार आसा नॉर्थ गोंयचो
ताणें एक पुस्तक छापलां आनी त्या पुस्तकान दिसता ती गटरां बांदिल्ली, खंय एक सभागृह बांदिल्लें. तें काम एमपीचें न्ही. एमपीचें काम लेजिस्लेशन करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर काम करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर कायदे हाडपाचे आनी देशाचो उद्धार करपाचो. हें काम पंचायतींनी सरपंचांनी करपाचें, हें काम MLAंनी करपाचें. तें जर काम केल्ल्याचें श्रेय जर आज नॉर्थ गोंयचो उमेदवार घेता जाल्यार ताजी तांकां लज दिसपाक जाय. तांकां ह्याय गोश्टीची लज दिसपाक जाय की ज्या समाजांतल्यान तुमकां मॅक्सिमम मतां आयली, जो समाज तुमच्या फाटल्यान अजून पर्यंत रावत आसा, 25 वर्सां जालीं रावत आसा, त्या समाजाचेर जेन्ना एक हालो आयलो, एक घात आयलो फाटल्या 2 म्हयन्या भितर, तेन्ना तुमचो आवाज बंद कित्याक जालो? त्या पड्ड्या फाटल्यान रावन तुवें नाटक कित्याक पळयलें? देन यू शूड हॅव टेकन द फ्रंट सीट when it came to taking issues of OBCs and more particularly भंडारी समाज. आज आवाहन करता हांव प्रत्येक OBC घटका कडेन की भारतीय जनता पार्टीक जो तुमची जी काकूट येता ती इलेक्शनाच कडेन कित्याक येता? ना जाल्यार तुमची काकूट भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा हे भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा ते ह्या श्रीपाद भाऊक जेन्ना गरज पडटा तेन्ना कित्याक दिसना? आनी तेन्ना तांचें तोंड बंद कित्याक जाता? हो एक मोठो प्रश्न आसा आनी ह्या प्रश्नाचें जर उत्तर सोदपाक जाय जाल्यार तुमच्या काळजान हात घालून एकदां सोदा. आज विशय आसा जॉब्सांचो, आज विशय आसा वेगवेगळ्या PWD स्कॅमाचो. काल जे समाजाचे आमचे घटक आसा, बारीक घटक आसा, तांकां आज कॅपॅसिटी ना PWDन जॉबां घेवपाची, पुलिसेन जॉबां घेवपाची. जरी रिजर्वेशन असले तरी पैसे दिल्या शिवाय खंयचेच जॉब मेळना. PWD स्कॅम जालो, व्हडलो स्कॅम तो. आनी जे तातल्यान जे उमेदवार आशिल्ले ते चडशे बारीक समाजांतले, बहुजन समाजांतले लोक आशिल्ले. आनी होब मारून ह्या पणजेन आमी जे बसल्या तांचो जो आज मंत्री आसा बाबूश मोन्सरात, ताणें सांगलें की PWDन व्हडलो स्कॅम जाला म्हणून. आनी त्या वेळचे चीफ मिनिस्टर, जे आतांय चीफ मिनिस्टर आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांणी हें मान्य केलें आनी तांकां मंत्री म्हणून काडलें. मॅटर हायकोर्टांतय आसा, पेंडींग आसा, आनी देर आर सो मेनी इश्यूज विच आर पेंडींग. काल तांकां तांणी परत वेंगेन घेतले, घट्ट मिठी मारल्या. काल CMान मोठी फुलां दिवन तांकां परत घेतले. जे नडल्या मडल्या सगळ्यांक ताणें काल कावेन घेतले. हाजो अर्थ भारतीय जनता पार्टी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोव्याक भियेल्या. आनी भियेल्यात म्हणून जांकां तुमी स्वता चोर म्हणले, जाणें स्कॅम केलो, पावसकरा सारको मनीस जो स्कॅमस्टर आसा, ताका तुमी आज जर भारतीय जनता पार्टीच्या काव्यान घेता जाल्यार तुमी फक्त OBC समाजाचेरच न्हय तर प्रत्येक गोंयकाराचेर तुमी आज घालो घातला. आनी हें जर गोंयकारांक समजना, ही गोश्ट जर गोंयकारांक समजना जाल्यार गोंयकारांचो फुडार कितें हो फक्त भाजपाच्या गोठ्यांतच दिसतलो. आमी जे गोंयकार सामान्य समाज जो आसा, गोंयकार आसा, ते फक्त आमी रावपाचे भारतीय जनता पार्टीच्या गोठ्यांत. तो विचार करा ह्या फाट की आमी ह्या दावणींतल्यान सुटपाक जाय आनी विचार करून मत मारपाक जाय. कोणाक जाय ताका मारा, पूण विचार करून मत मारा, कारण हाजे भायर आमी कांय सांगपाक शकना. देव बरें. हे सगळे जाले उपरांत जर प्रश्न कितें आसा जाल्यार मागीर हे केल्या उपरांत घेवया. नमस्कार. आयज हें खास करून प्रेस आमकां घेवपा पडलो. नॉर्मली असो प्रेस आमी घेयना. आज घेवपा कित्याक पडलो की भारतीय जनता पक्ष आनी तेंची आवय जाका म्हणटा RSS, तेंची सदांच आयडियोलॉजी ही बहुजन समाज विरोधी, ते OBC विरोधी, ते ST विरोधी आनी ते दलित विरोधी. आनी RSSाक हे रिजर्वेशन म्हणटा तें काबार करपाचें आसा. आनी प्रत्यक्षान तेणी हे प्रोसेस हो सुरू केल्लो आसा. तो जावं तो उत्तराखंडान सुरू केला, गुजरातान सुरू केला, आनी ही प्रक्रिया ते मुखार हळूहळू करून व्हरपाक सोदतात. पूण जेन्ना इलेक्शन स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान तांकां OBC SC STचो पुळको सुरू जालो. आनी पयर सावथाक एक 3 भंडारीच्या लिडरांक घेवन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा लायली. आमी तशें उत्तर तांकां दिवपाक गेले ना. परत नॉर्थाकूय तेणी सेम सुरू केला. आमचो कॅन्डिडेट रमाकांत खलप हाचे विरुद्ध अप्रचार सुरू केला.
आनीक खंय तरी वेगळ्या वेगळ्या कास्टाचे हेका अपील करपाक सुरू केली. शेवट आमी एक इलेक्शन लडयतात आनीक प्रत्येक इलेक्शन आनी पॉलिटिक्स म्हणजे कोण आपलो मुद्दो सारको लोकांक पटोवन दिवपाक शकता. जर BJP हे जाती हेजेर पावतात आनी हे इलेक्शन तांकां डेव्हलपमेंटा वयल्यान म्हणजे तेंचे फेलियरा वयल्यान तांकां जातीचे हेजेर व्हरून करपाक पडटा. हातूंतल्यान तेंची फेलियर कितली ती दिश्टी पडटा. सो ह्या खातीर आमी आयज एक सगळो ओबीसीचो वर्ग जो आसा आनी ओबीसीच्या वर्गांक जो एक सेक्युलर विचार करता आनी खरे तरेन ओबीसी खातीर काम करता, ह्या सगळ्या वावुरप्यांक एकठांय करून आमी आयज लोकांक अपील करपाक सोदतात की खरो तर कोण काम करपी आसा जाल्यार इंडिया अलायन्साचे आमी जे सगळे आसात ते आमी खरे तरेन ओबीसी SC ST हेजे खातीर वावुरतात. रमाकांत खलप हाचें योगदान बहुजन समाजा खातीर खूब आसा. आमचे ते बाब चंद्रकांत चोडणकरान सांगलें, धर्मा चोडणकरान सांगलें की हांणी तेजे बरोबर लागींच्यान काम केलें. जेन्ना अट जाती संवेश जालो त्या टायमारूय तेणें खूब काम केल्लें आसा. बहुजनाचे खुबशे लिडर ताणें तयार केले. ते जावं खेळा क्षेत्रांत आसतले, सहकार क्षेत्रांत आसतले, राजकारणांत आसतले, अशे वेगळे वेगळे क्षेत्रांत तेणी खुबशे बहुजन समाजाच्या लिडरांक प्रमोट केले. ही आयज परिस्थिती आसा, ही सत्य परिस्थिती आसा. आनी हातूंतल्यान कितलेशे सांगा आसा. बाब धर्मा चोडणकर तेंचे बरोबर आशिल्लो, बाब चंद्रकांत चोडणकर तेंचे बरोबर आशिल्लो, अशे कितलेशीच उदाहरणां गोंयांक पळोवपाक मेळटात. आयज श्रीपाद नायक जो पयले फावट आमदार जालो तो रमाकांत खलपाच्या हेल्पान आमदार जालो. हे खुद्द श्रीपाद नायक सुद्दां रिफ्यूज करपाक शकपाना. रवी नायक हो पयले फावट जो आमदार जालो तो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान ताका रमाकांत खलपान तेन्ना प्रमोट करून तो आमदार तेजे नंतर मुख्यमंत्री जालो. तेजे नंतर शंकर साळगांवकर आसा, अशोक साळगांवकर आसा, अशी कितलीशीच उदाहरणां दिवपाक गेल्यार कितलीशीच आसा. सो बहुजन समाजाक तेणें कांयच केलें ना आनी असो प्रचार जो आसा तो खूब चुकीचो आसा. आनी त्या खातीर आयज आमी हांगा सगळे बसून सगळ्यांक विनंती करतात. साऊथ गोवाच्याय एका विनंती करता की आमचो कॅन्डिडेट कॅप्टन विराटू हाका सपोर्ट करचो. नॉर्थ गोवाक आमचो एडवोकेट रमाकांत खलप जाका आमी सगळे पॉप्युलरली भाई म्हणटात हाका सपोर्ट करचो. आतां ह्या सगळ्यांनी आमी हें करता आसतना आमचो जो श्रीपाद नायक आसा हेजी लिडरशीप म्हणजे ताका एक बेश्टो टिकलो लावन दवरलेलो आसा. श्रीपाद नायक हेजे पयलीं मुख्यमंत्री कित्याक जालो ना? मनोहर पर्रीकराच्यान सिनियर आशिल्लो श्रीपाद नायक. तेजे नंतर मनोहर पर्रीकर जाता. मनोहर पर्रीकरा फाटल्यान तर लोकांक बहुजनांक दिसलेलें की हो CM जातलो काय म्हणून, तरीकय तो CM जायना. पार्सेकार जालो, तेजे नंतर प्रमोद सावंत जालो. म्हणजे हे जर सगळें हेतून पळयलें जाल्यार ताका एक आमी जाण्टेल्याक बरो मनीस म्हणून एक घरांक दवरतात त्या भशेन तितलो रेस्पेद दिवन ताका थंय दवरलेलो आसा. त्याच्या पलीकडेन श्रीपाद नायकाचो व्हॅल्यू हो BJPन कांयच ना. म्हणजे जो स्वताच्या चल्याक तिकेट दिवपाक शकना म्हणजे तेजो व्हॅल्यू BJPन कितें आसा तो बहुजन समाजान करचो. बहुजन समाजाचे जितले जितले इश्यू जाले तेन्ना श्रीपाद नायकाचें स्थान कितें आशिल्लें, तो पत्र बरयता त्या पत्राक हें कितें आसा त्या हेजेर आमी सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा. आतां राहुल गांधीन हो एकमेव लिडर आसा देशांत, BJPचो पंतप्रधान आपूण OBC म्हणटा तरी सुद्दां तो OBC खातीर कांय करना. आनीक राहुल गांधीन सगळ्यात व्हडलें काम केलें म्हणटा तें सोशल जस्टिसाचेर. हाचेर आख्ख्या देशाचो फोकस हाडला गेल्या 2 वर्सांक. बहुजन समाजा खातीर SC ST आनी OBC हाचें मोजणीकरण जावचें, सेन्सस जावचो आनी कितले आसा तेजी जाणीव करून तेजे नंतर तितलो जो अधिकार आसा तो तेंचो सगळ्यांक मेळचो हो प्रामुख्यान मागणी करता. BJP कडल्यान तेजें उत्तर कांयच येना. BJP हाका सपोर्ट करता काय सपोर्ट करना काय OBC रिजर्वेशन, OBC SC ST रिजर्वेशन काबार करपाचो हेतू तेंचे कडेन आसा तोही करना. गोंयांत तर OBCचेर अन्याय जायत आसा. खंयचेय जॉब लिस्ट काडात, मेरिट लिस्ट म्हणजे
जे टोटल जनरल हितून आसा तितून तुका एक जावं दोन चुकोन ओबीसी जावं एससी जावं एसटी मेळटलो, नाजाल्यार त्या लिस्टांक जनरल लिस्टांक एक ओबीसी एक एसटी मेळना. हाचो अर्थ ओबीसी आनी एसटी हुशार ना, तांकां 65 आनी 70% वयर मार्क्स पडना. आयज मेडिकल हितूंक दितांक पळयलें जाल्यार कितलेशेच ओबीसी हे आसता, तरी थंय बी पुश करपाचे प्रयत्न करतात. खरो जर कोणें अत्याचार केला ओबीसीचेर जाल्यार तो भारतीय जनता पक्षान केल्लो आसा. आनीक आमचो मॅनिफेस्टो कितें सांगता, आमी मॅनिफेस्टो प्रॉमीस करता पयलें म्हणजे सोशल जस्टीस. सोशल जस्टिसाचेर हो भर दिला, कारण आमचे 70% जनता हांचे कडेन खूब कमी प्रमाणान एसेट्स आसात, खूब कमी प्रमाणान वेल्थ आसा. आनी त्या खातीर काँग्रेसीन आमी सांगला की नेशन वायड सोशियो इकॉनॉमीक अँड कास्ट सेन्सस हे करून आमी सोशियो इकॉनॉमीक कंडिशन बेजाचेर तांची इम्प्रुवमेंट करपाक हो डेटा आमी यूज करतले. हें आश्वासन आमी मॅनिफेस्टोन दिल्लें आसा आनी तें राहुल गांधीच्या प्रयत्नान जाल्लें आसा. काँग्रेसीन आनी एक गॅरंटी दिल्ली आसा की 50% जो रिजर्वेशन आसा मॅक्झिमम तो आमी वाडोवन सेन्सस जाल त्या बरोबर ताका इक्वेट करतले. 10% रिजर्वेशन जो दिल्लो आसा EWS हाका खुबश्यो जातीक इन्क्लूड जाल्ल्यो ना. बहुजनाच्यो खुबश्यो जाती आसात ज्यो ओबीसीकूय येनात, त्या सगळ्या जातींक त्या 10%क रायट मेळटलो हें आमी आश्वासन मॅनिफेस्टोन दिल्लो आसा. बीजेपीच्या राज्यांक ओबीसी एससी एसटी हाचो बॅकलॉग आसा, कितलेशे जॉब्स पेंडींग आसा, प्रमोशन पेंडींग आसात. विदीन 1 year वी आर प्रॉमिसींग दॅट वी आर क्लियरिंग दीस बॅकलॉग. कॉन्ट्रॅक्च्युअल सिस्टम जी आसा, आज केंद्र सरकार राज्य सरकार कॉन्ट्रॅक्च्युअल हेजेर करता आनी भुरग्यांचे फिचर काबार करतात. ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमी कॅन्सल करून आमी रेग्युलर पोस्ट जे रेग्युलर पोस्ट आसा त्यो रेग्युलर पोस्ट घेतले आनी ओबीसी एससी एसटी खातीर जी स्कॉलरशीप आसा ती डबल करतली, अशी आमी बहुजन समाजा खातीर योजना केल्यात. राहुल गांधी हो बहुजन समाजाचो आवाज जाल्लो आसा आनी त्या खातीर बहुजन समाजाक आयज काँग्रेसी बरोबर इंडिया अलायन्सा बरोबर रावपाची गरज आसा आनी दोनूय कॅन्डिडेटांक वोट मारून तांकां जिखून हाडची अशी आमची सगळ्यांची विनंती आयज तुमचे मार्फत आमी बहुजन समाजा कडेन करतात. आसा कितें प्रश्न बी काय ना मरे.